एक्सिडंट चडशे जाता, खंय तरी अल्कोहोल इन्फ्लुयन्स खूब प्रमाणान वाडलेलो आसा तितून. सो तेजे तुमी पळय, एक म्हणल्यार अल्कोहोलीक इंटॉक्सिकेशनान जे एक्सिडंट जाता हाजेर सरकारान पाबंदी लावपाक कायदे आसा. अल्कोमिटर टेस्ट करून आमी तें बील आमच्या एसेंब्लीनूच पास केल्लें जेन्ना मनोहर पर्रीकार मुखेलमंत्री आशिल्ले 2012न. तें फॉलो करा मरे. कोणूय मनीस आसूं, केदें व्हडलें इन्फ्लुयन्साचो आसूं, ताका हें मार, ताका उडय भितर. एकदां एकदां तुजें लायसन्स कॅन्सल जाता सोरो पिवन तूं चलयता म्हणून. हें जर उगड जालें आनी हें जर कळ्ळें की सरकार सिरियस आसा म्हणून, हें केन्नाच जावचें ना. हरियाणाचो मनीस येता गोंयांत, तो इव्हेंट मॅनेजर जाता आनी तो गोंयच्या हॉटेलियराक ताजे भितर हॉटेलान येवन गाडी मारून मारून उडयता आनी गोंयकार ओग्गी आहा. हें कितें? खंय पावलें? पयलें म्हणल्यार हो हरियाणाचो मनीस गोंयान इव्हेंट मॅनेजर कसो जालो? गोंयचे इव्हेंट मॅनेजर मेले आनी सरकार गोंयचे इव्हेंट मॅनेजरा खातीर कितें करता? दुसरें, तो सोरो पिवन येवन भितर हाडून ताका मारता, ताजेर culpable homicide not amounting to murder हें सेक्शन तुमी लायतात. अरे, पण कितले गोंयकार मरपाक रावले तुमी? सरकार कितें करता? आज एक्सिडेंटांनी स मनीस मेल्यात ऑफ लेट. सारके ते कंप्लिटली इनोसंट मनीस, सारके तांची कसलीच चूक नासतना ते मेल्ले आहा. सरकार करता कितें? What is the state of our signages? What is the state of our roads? Where is the enforcement from by the police? Police फक्त येता हफ्ते घेवपाक आनी तालांव दिवपाक. हे तालांव कित्याक लायना रातचे? तुमकां खबर आहा की नॉर्थ गोंयचो कोस्टल बेल्टान इतलो त्रास जाता. हांवें आत्तां उलयतनाय म्हणलें की ट्रॅफीक जॅम जाता हे कोस्टल बेल्टान. Where is the enforcement? फक्त मॅनेजमेंट जर सारको केलो पुलिसेन, सगळें उगडें जाता, पूण तें करूंक शकना कित्याक? सो सरकार, I think there is nothing called the rule of the law in Goa. Is a complete collapse of the rule of the law. I think we have to, आनी हातूंत कसलोय आदार मुखेलमंत्र्याक जाय वो गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार आमी दिवपाक तयार आहा. हे गोंयचें नांव पेड्ड्यार जाता. It is not about ruling आनी opposition and me scoring points. ती बायल मेल्या ती कंप्लिटली इनोसंट बायल. ती हॉटेलाची ओनर, ती मरता आनी मारता कोण? एक इव्हेंट मॅनेजर. इव्हेंट मॅनेजर गोंयांत तो कसो जालो? पयलो प्रश्न म्हजो. अरे, गोंयचे इव्हेंट मॅनेजर खंय गेले? हे कशे इव्हेंट मॅनेजर? Entire North Goan coastal belt भायल्यांच्या हातान आहा. गोंयकार गेलो खंय? टुरिजमाचो फायदो गोंयकाराक खंय मेळटा? These are question which everybody will keep asking now. आनी अशें जर सरकार ओगी रावलें आनी कांय जायना, म्हाका दिसता हें खंयच्या हाता भायर वतलें आनी हें अशें जावंक जायना की भायल्यांचे विरुद्ध, हरियाणाचे विरुद्ध. हांव तें उलयना. हांव तें म्हणल्यार भितरलो आनी भायलो, गोवन आनी नॉन गोवन हें उलोवंक सोदना, पूण ऑटोमॅटीक हो रिस्पॉन्स मागीर जातलो. ताजे खातीर सरकारान पावलां मारूंक जाय, दाखोवपाक लोकांक की आमी सिरियस आसा. सो चडसो टुरिजम बिजनस भायर गेला म्हणटा तुमी गोंयचो. म्हाका वायट इतलें दिसता की टुरिजमाचो बेनिफिशरी, फायनल बेनिफिशरी म्हणटा तो गोंयकार जावंक जाय. टुरिजम कितेंय जालें, फाल्यां डान्स जालो, कितें जालें, हॉटेलां बरें, हॉटेलां बांदपाक गोंयकारा कडेन पयशे ना, तितले पयशे आसचे ना. Rest of the ancillary operations connected to tourism हाजो बेनिफीट कोणाक मेळूंक जाय? गोंयकारांक मेळूंक जाय. आज टुरिजमाच्या डिपार्टमेंटान तूं पळय, कितले गोंयकारांक बेनिफीट आहा? कितले गोंयकार फायनल बेनिफिशरी आहा? कांय भायले येवन गोंयांत इव्हेंट मॅनेजर जाले, भायले येवन ट्रॅवल एजंट जाले, भायले येवन रोड शो करतात. गोंयकार खंय गेलो? आनी गोंयकार जर बरो करता, ताका दी मरे वाव गोंयकाराक. म्हाका दिसता गोंयकाराक प्राधान्य दिवपाचें सरकारान विसरलां. सरकार प्राधान्य दिवंक सोदता नॉन गोवन इल्लिगल मायग्रंटाक, इल्लिगल, not legal.